आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. वाचपी सविता बर्वे. फुडल्या सप्तकांत सोमारा दिवाळीची परब जावपाची आसून ह्या खातीर पुराय दक्षिण गोंयांत दिवाळीची तयारी नेटान सुरू आसा. दिवाळे निमतान दक्षिण गोंयांत वेगवेगळ्या सुवातींनी तयारी चालू जाल्या. मडगांव सयत दक्षिण गोंयांतल्यो वेगवेगळ्यो बाजारपेठो दिवाळीच्या सामानान सजल्यात. आकाशदिवे, पणट्यो, दिवाळेचो फराळ आनी हेर सामानान दुकानां भरिल्लीं आसात. ते खातीर पुराय दक्षिण गोंयांत एक वेगळेच उमेदीचें वातावरण तयार जालां. आयतारा 19 ऑक्टोबराच्या राती दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी नरकासूर सर्ती जावपाच्यो आसात. सध्या गांवांनी नरकासूर तयार करपा खातीर भुरगे कामाक लागल्यात. हेच फाटभुंयेर 15 ऑक्टोबर सावन तिस्क सावर्डे हांगा 10 दिसांचो सांस्कृतीक उत्सव सुरू जाल्लो आसून 25 ऑक्टोबर मेरेन हो उत्सव चलतलो. शाळेच्या विद्यार्थ्यांक दिवाळीच्या निमतान सुरू जाल्ली सुट्टी आनी दिवाळेक जावपी खरेदी हे दोन मुखेल हेत लक्षात दवरून तिस्क सावर्डे हांगच्या वक्रतुंड क्रीडा आनी सांस्कृतीक मंडळ हांणी गोंय सरकारच्या कला आनी संस्कृती खात्याच्या पालवान हो उत्सव आयोजीत केला. तिस्क सावर्डे हांगच्या सरकारी मुळावे शाळेच्या मैदानाचेर हो उत्सव सुरू आसा. थळावी उद्देजकता आनी स्वावलंबनाक उर्बा दिवपा खातीर स्वयंपूर्ण मांड ह्या संकल्पने खाला ह्या महोत्सवात विक्रेची दालनां सुरू केल्लीं आसून गोंयची पारंपारीक खाणां, गोडशें, पारंपारीक लोकवस्त्रां, कुणबी साडी, खादी वस्त्रां, हस्तकला, घरगुती उत्पादनां आनी स्थानीक उत्पादनांचें प्रदर्शन आनी विक्री ह्या स्टॉलांनी सध्या सुरू आसा. ह्याच उत्सवात 21 ऑक्टोबर ह्या दिसा नामनेचे गायक राहुल देशपांडे हांच्या गायनाची कार्यावळ जावपाची आसा. ह्या 10 दिसांच्या सांस्कृतीक महोत्सवात वेगवेगळ्यो सर्ती आनी कार्यावळींचें आयोजन केलां. गोंयच्या लोकांक स्वताच्या घराचो आसरो फावो जावचो हे खातीर गोंय सरकारान म्हजें घर ही येवजण चालीक लायिल्ली आसून फाटल्या मंगळारा ह्या निमतान दक्षिण गोंयांत वास्को आनी कुडचडे ह्या 2 सुवातींनी कार्यावळ जाली. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या कार्यावळीक उपस्थिती लावन मार्गदर्शन केलें. वास्को रवींद्र भवनांत जाल्ल्या कार्यावळीत उलयतना मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी रस्त्या लागसार जीं घरां आसात त्या घरांकूय ह्या येवजणे खाला संरक्षण मेळटलें अशें सांगलें. ह्या वेळार मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार, दक्षिण गोंयच्यो जिल्हाधिकारी एग्मा क्लिंटस, मुरगांवचे उपजिल्लोधिकारी भगवंत करमळी आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. कुडचडे हांगची कार्यावळ कुडचडे रवींद्र भवनांत जाली. ह्या वेळार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गोंय सरकारची म्हजी घर ही येवजण अंत्योदय तत्वाक धरून आसा अशें सांगलें. ह्या वेळार ह्या येवजणे खाला अर्जांचें वांटप केलें. कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल, कुडचडेचे नगराध्यक्ष प्रसन्न भेंडे, दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्मा क्लिंटस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. चालू सप्तकांतली दक्षिण गोंयांतली उल्लेखनीय गजाल म्हळ्यार फातोड्याच्या नेहरू स्टेडियमाच्या वेस्ट स्टँडाक आदले खेळां मंत्री फ्रांसीस मॉन्त-क्रूज हांचें नांव दिवपाचो सुवाळो जालो. आशिया करंड पात्रताय फुटबॉल सर्तीची भारत आनी सिंगापूर हांचे मदलो खेळ मंगळारा फातोडेच्या ह्या स्टेडियमार जालो. ह्याच मुहूर्ताचेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीत फ्रांसीस मॉन्त-क्रूज हांच्या नांवाची पाटी ह्या स्टँडाचेर लायली. ह्या वेळार खेळां मंत्री रमेश तवडकार, भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत तशेंच फातोडेचे आमदार विजय सरदेसाय हाजीर आशिल्ले. फातोडेचो हो स्टँड मॉन्त-क्रूज खेळां मंत्री आसतना 6 म्हयन्याच्या विक्रमी वेळांत बांदून तयार केल्लो. ताची याद म्हूण ह्या स्टँडाक तांचें नांव दिल्लें आसा. ह्या सप्तकांतली दक्षिण गोंयांतली आनीक एक म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार फोंडे पालिकेच्या नव्या प्रशासकीय इमारतीचें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांच्या हस्तुकीं जाल्लें उक्तावण. ह्या वेळार नगर नियोजन मंत्र्यांच्या हस्तुकीं फोंड्याच्या रिव्हरफ्रंट प्रकल्पा सयत नव्या पालिका बाजार प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसोवपाची कार्यावळ जाली. फोंडे शाराची गोंय सरकार नियोजनबद्ध रितीन उदरगत करपाची मोख दवरून आसा. हे खातीर फोंडे शहराचो रोखडोच मास्टर प्लान तयार करतले अशें राणे हांणी सांगलें. ह्या वेळार फोंडेचे नगराध्यक्ष आनंद नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. इतल्यान सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र हांगाच सोंपलें. नमस्कार.